नमस्कार येवकार तुमकां आमी सद्या आयिल्ले आसा मिरामार बिचार आनी तुमकां जर दिसत आसा ती पासय जाल्यार ती पासय न्ही जाल्यार ही मुलाखत आनी हे बिचार हाच्याच खातीर घेता की आमकां अशें दिसता की जेन्ना तुमी स्टुडियोंतल्यान भायर येता आनी भायर अशें वाऱ्यान भोंवता तेन्ना तुमची मातशी तकली आनी चड चलता विचारांक चालना चड मेळटा हाजो तसो न्ही की आमी स्टुडियोन इंटरव्यू बंद करतले पूण आयची ही इंटरव्यू न्ही काल जें जालें गोविंद गावडे हांचें भाशण तेजे उपरांत तें भाशण एनालायज करपा खातीर आमी आपयल्ले आसा आमचे वांगडी नवीन टायम्सचे सिनियर रिपोर्टर सोयरू वेळीप जे स्वता ट्रायबल लिडरूय आसा आनी सोयरू म्हाका दिसता शब्दान शब्द काल आयकतालो लायव्हाचेर बसून सुरवातेक पासून ते पांय पडलो तो म्हणसर साश्टांग नमस्कार ते सुद्दां तुवें सोडून आसतलो पळोवपाक कितें जालें काय म्हणून अपेक्षीत आशिल्लें भाशण हें काय खुबशे जाण म्हणटा की तेणें आनी कितें अपेक्षा आशिल्ली ताजे कडल्यान म्हणून आमी आयज अशें एका बॅकग्रावंडाचेर उलयता म्हणजे बेजिकली गोविंद गावडे एक मंत्रिमंडळान काडलो ताजे नंतर जें आतां जें कितें चल्लां तेजेर तर कालचें जर भाशण गोविंदाचें आमचें एनालायज तूं म्हणटा तें करतलो जाल्यार कांय जाणांक अशें दिसतालें अपेक्षा की तो आनी स्फोटक उलयतलो BJPच्या सामको उलयलो तो खुबश्यो गजाल्यो पूण एट द एंड तेणें सांगलें की आपूण BJP वांगडा आसतलो आनी प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचो हात बळकट करपा खातीर आपूण सदांच BJPन आसतलो अशे तरेन तो उलोवन गेल्ला पूण जर एक पत्रकार म्हणून जर तो एनालायज करीत जाल्यार तितून खुबशे मिनींग आहा भितर खुबशे मिनींग आसा सांग कळ्ळें न्हू म्हणजे सुरवातेनी करतना चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक आपल्या मित्र म्हणलें हय बरोबर क्लासमेट आनी मित्र खूब खंय शिकताले तें खबर ना म्हणून ना तें म्हाका खबर ना तेंचे ओके पूण क्लासमेट हय सो थंयच्यान सुरवात जाली हय आनी उलयता उलयता काय खुबशीं नांव घेवना पूण तेणेन एक गजाल तेणें सांगली की तेणेन BJPचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डाचें नांव घेतलें मदीं की तेंचे कडल्यान CMन आपल्याक सांगलें की आपल्याची प्रेशर आसा म्हणून तुमकां काडचो पडटा म्हणून सो अशेंय तो एक उल्लेख केलो पूण जेन्ना लोकल लिडरशीप पार्टीची तेजेर उलयतना तेणें नांव घेवना पूण इनडायरेक्टली खुबशे बाण मारपाचें ते मारले ओके कोणाचेर बाण तें कळ्ळें लोकांक कळपाचें कळटलें न्हू सो तितून पळय हांव पार्टी पॉलिटिक्सान हांव वचना सो लोकांक जें कितें कळपाक जाय आनी गोविंद हो हुशार राजकारणी ताका कोणाक खंय कशी मेसेज पावपाक जाय तें खबर आसा पावली म्हणटा तूं डेफिनेटली पावली न्हू पावली म्हणून तर येदे व्हडलें मिटींग ऑर्गनायज करपा फाटलो उद्देशीत तो न्हू ती मेसेज बसुया आमी मातशे वेळ बसुया कांय प्रॉब्लम आनी मुलाखत सारकी सुरू करच्या पयलीं सांगता ह्यो सोत्र्यो हाज्या खातीर हाडल्या की पावस केन्नाय पडपाक शकता सो तेज्या खातीर सोत्र्यो घेवन बसला सद्या वादाचो पावस चल्लेलो सो आतां थांबतलो सो दिसता तुका काय वादावादी आजुनूय फुडें चालू उरतली ना हांव ह्या पत्रकार म्हणून म्हणजे दोन तरेची भुमिका म्हणटा तुका आतां उलयता आसतना म्हणजे तुवें उल्लेख इंट्रोडक्शन करतना तशें केलें म्हणजे की सिनियर जर्नलिस्ट म्हणलें आनी एक ट्रायबल लिडर म्हणलें म्हणजे हांव फाटले 25 वर्सां आमच्या STच्या मुवमेंटान ह्या ना त्या बॅनरा खाला हांवें काम केलें हांव खंयच्या संघटनेचो डायरेक्ट मेंबर किंवा ऑफिस बेरे केन्ना ना पूण पयलें हांव एनालायज करतना पत्रकार म्हणून करता आमी एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय BJP ही शिस्तबद्ध पार्टी ते खंयचीय गजाल करतना ते फुडलो म्हणजे तेजे ABC प्लॅन रेडी आसता विचार करून स्ट्रॅटेजी करूनच ते काडटा आतां एक निमीत जालें गोविंदा काडपाक जेन्ना 25 मे 2025 गोविंद प्रेरणा दिसाक ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या संबंधान तेणें एक स्टेटमेंट केली असो एक मुद्दो घेवन ही कारवाय जाली अशें काल गोविंदांनी सांगलें तें पूण हांव त्या गजाली कडेन वेगळे तरेन पळयता BJPने जे स्टेप घेतला तो म्हाका दिसता 2027चे गोवा असेंब्ली इलेक्शन हेजेर नजर दवरून तें घेतलेलें आसा आनी तें सडनली घेवना पळय 25 मे ते 18 जून हे सुद्दां खुबशे दिसाची गॅप आसा सो म्हणटकूच पण इलेक्शनाचे म्हणजे गोविंदाक समज काडलो जाल्यार तांकां लॉसूच जातलें लॉस डेफिनेटली आसा ना न्हू मागीर सी दुखावलेत न्हू लोक आतां गोविंद काडपय आयज मेरेन जे हे ट्रायबल कम्युनिटीले जे आमदार आयले पळय म्हणजे तितून चडशे जाण संघर्श करून आयिल्ले आसा मुवमेंटान आयिल्ले आसा म्हणजे अशेंच कोणाक बॅकग्रावंड पॉलिटिकल बॅकग्रावंड तूं असो खंयचोच एक लिडर मेळच ना तेजे बापूय आमदार आसलो मंत्री आसा अशें कांय ना सो गोविंद आसूं किंवा आमदार रमेश तवडकर आसूं पयलीं काशिनाथ जेलमी आसूं बाकीचे खुबशे आसा ते संघर्श करून ते एक पदाचेर पावल्ले दुर्दैव अशें म्हजें ऑब्जर्वेशन हांव आमचे खुबशे लोकां कडेन उलयतानाय म्हाका तें दिसता की ह्या कम्युनिटींतल्यान जे वयर लेवलाचेर पावले एक सत्ता पावतकीर ते वेगळ्या तरेचे तेंचो हें जाता कितें विचार करप जाता कम्युनिटी कडेन निग्लेक्ट करप जाता असो तरेचो सूर तुका सर्रास आयको मेळटा हांव आतां जेन्ना आतां कम्युनिटी मेंबर म्हूण जेन्ना हांव तुका जर म्हणटलो जाल्यार
हांव फिल्डाचेर आसा. फाटल्या 2 वर्सांक हांवें मिशनाच्या पॉलिटिकल रिजर्वेशन वेळार आमी खुबशे कडेन सत्तरीन धरून खोतिगांव धरून खूब कडेन फोंड्या धरून सगळे कडेन भोंवताले. तेन्ना लोकांचे प्रश्न भरपूर आसा. आमी फाटल्या डिस्कशनाक उलयल्ले ते कोणी सोडोवपाचे. हांगा कम्युनिटी म्हणजे फक्त 2 किंवा 4 लिडर न्हू. तुमचे मदीं डिफरन्सीस आसा ते लोकां एकंदरीत जो सर्वसामान्य एसटी समाजाचो जो मनीस आसा पळय तेजेर इम्पॅक्ट जाता. लोक आजुनूय सामके घराची परिस्थिती वायट अशें घरांनी जगता. फाटीं कोण शाळेंत दाखयले ती शाळा आजून तशी शिफ्ट जाली ना. पूण शाळेन आजून ते थंय उदक आजून गळटा ती शाळा ते टावर बांदलेलो पळय. अशे खुबशे लोकांचे प्रश्न हे म्हणजे ऑब्जर्वेशन जेन्ना ग्रावंडाचेर भोंवता लोकां कडेन उलयता तेन्ना. आतां तूं म्हणलें आतां परत त्याच विशया कडेन येता हांव एक गजाली कडेन पळयतां की पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो विशय फाटल्या 2 वर्सां तापला. तो हांगाच्यान दिल्ली मेरेन पावलो. तो लोकसभेन ते एक बिलूय मांडप जालें कळ्ळें न्हू. पूण फुडें कितें ती चर्चा जाली ना. मदीं 2 सेशन गेलीं आनी आतां बरोबर 2027 तेमी इंडिया सेन्सस जातलो अशें डिक्लेअर केल्लें आसा. हो जर काळ पळयत आतांचो आनी उरला तो जाल्यार तें डिफिकल्ट दिसपाक लागला. आनी 27 जर सेन्सस जालो जाल्यार त्या सेन्सस तांकां तो कन्सिडर करूनच ते सगळें पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचें हें ठरतलें. ओ मेलो कितें रस्ता पोस मरे जॉन बाब टायर जोल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले. मुझे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केला बरें. येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅकविल्स. वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस बिल अलायनमेंट एंड बॅलन्सिंग अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आनी जायतें हे सगळें बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव. आनी मग दोतोरागे वच मरे. पळय आतांची तुवें म्हटलें की जे कालची मूव जाली पळय न्ही गोविंद गाडी काडपाची 18 जुनाची मूव जाली पळय ती मूव 27 लक्ष दवरून केला अशें कितें म्हणटा तूं. हांव कित्याक म्हणटा BJP ही पार्टी अशी आसा शिस्तबद्ध आसा तेंचे खूब स्ट्रेटेजी आसता. सो म्हाका हांव तसो पळयता गजाली कडेन की 27 इलेक्शनाचो एक विचार करून सराचो विचार करून तेमी हें डिसिजन घेतला. कित्याक काय म्हणून म्हणजे तांचे ना तशें जर म्हाका जर पॉयंटेड एनालायज सांग की कितें पॉयंटेड जर विचारीत जाल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशनचा विशय आता सध्या अशें दिसता की तो जो 27 तो जावप खूब कठीण आसा. आनी अशे वेळार जे 100% जातले म्हण सांगताले पळय तेचो खंय तरी BJPक परत किंवा सत्ताधारी पक्षाक तो बॅकफायर जावपाक शकता असो कित्याक आनी कितें जाय दुसरें डायवर्ट करतलो जाल्यार. सो हे सगळें कवरअप करून एसटीचो वोट पोलरायज करपाचो हो प्रयत्न काय कितें असो तरेचो एक प्रश्न म्हाज्या पोलरायज म्हटल्यार वांटून घालपाचो. ऑफकोर्स ऑब्वियसली वांटून घालपाचो न्हू. 1 वर्सा पयलीं तुमी एक गोंयान वातावरण पळयलें जे नोव्हेंबर-डिसेंबर गेले ते तुवें स्वता इंटरव्यू केल्ली आसा. सभापतीची इंटरव्यू सायडी केल्ली गोविंदाची मागीर म्हणजे उठाची तूं मिटींग पळयली त्या वेळार खूब दिसलें पळय हें जेन्ना दिसता तेन्ना ऑब्वियसली थंय खंय तरी 2 ग्रूप आसा 3 ग्रूप आसा हें दिसता. हें मान्य करूंक जाय की आमी त्या मोमेंटांतल्यान काम करून येयलें तें आसा तेन्ना अशें ना. पूण 2 किंवा 4 लिडर म्हणजेच समाज न्हू. त्या दिसा क्लेम करताले की 20,000 लोक आयिल्ले म्हणून खंय तुगेले हांगा फर्मागुडी मिटींग जाली तेन्ना. जर गोंयचे पॉप्युलेशन एसटी पॉप्युलेशन 1,80,000 तर तूं धरीत जाल्यार म्हाजे कोतान ते 10-12% ते लोक आयल्या. 10-12% लोक ठरयतले एसटी समाजाचे हें कितें आसा तें ना न्हू. सो बाकीचे खुबशे पयलू आसा भितर बाकीचे खुबशे विशय आसा भितर. पूण हांव ह्या गजाली कडेन अशें पळयता की पॉलिटिकल रिजर्वेशन जावपाची शक्यता खूब कमी जाल्या म्हणून पोलरायझेशन हे पोलरायज जावपाचो हो म्हाका म्हाजे सारको तो प्रश्न पडटा. आनी म्हाजे म्हणजे खुबशे भुरगे आतां फाटले 4-5 दीस उलोवप चालू आसा म्हणजे फोनाचेर मेळप जावन खूब जाणांचें अशें मत दिसता कळ्ळें तुका न्हू की हे अशें कितें तरी चल्लां अशें म्हणून. हांव न्यूट्रल मनीस हांव खंयची आयडियोलॉजी फॉलो पॉलिटिकल आयडियोलॉजी हांव फॉलो करिना. जे समाजान जे लोक उलयता आमचे लोक उलयतात तेच हांव तुका ऑब्जर्वेशन हांगा सांगपाचो. एक राजकारण जें जालें सद्या ह्या विशयाचेर ताजेर समाजान कितें हें आसा फिलिंग्स आसा. ना कांय जाणां भितर अजून एक आसा की गोविंद गावडेक ट्रायबलांच्या विशयाचेर उलयलो म्हूण काडप हो एक आसा. फाटीं डिस्कशन केलें तेन्ना तशें हांवें तेन्नाय सांगलेलें की तो उलयला पळय तें कांय रॉंग ना. तो इशू आसा म्हणून उलयला न्हू. आनी एखादो मनीस निवडून दिल्लो मनीस जर इशूचेर उलयता जाल्यार तेजी एक्शन जाता जाल्यार डेफिनेटली कांय
हांव ओवरऑल अशें म्हणना पूण कांय लोकां मदीं ताचे बद्दल एक तिडक आसा ना अशें ना पूण एट द सेम टायम तुका याद आसता खबर ना 2009 पांडुरंग मडकयकर काँग्रेसीच्या दिगंबर कामतीच्या गव्हर्मेंटाक मंत्री आसलो ताका असो सडनली काडलो त्या सुदीन ढवळीकराक भितर घेवपाक तेन्ना हय आनी ते व्हेरी नेक्स्ट डे म्हाका याद आसा CMच्या बंगल्याचेर 1000-1500 लोक एक रिएक्शन कम्युनिटीचें तेन्ना जाल्लें लोक आयिल्ले तेन्ना कित्याक काडलो कारण मागपाक पूण तें मागीर तें कांय जालें ना हांगा वेगळी केस आसा हांगा केस कशी दिसता की हांगा तें रिएक्शन दिसलेंच ना हेजे पयलीं उठांनी सभा घेतलेली सांगलेलें की आमी ओगी बसचे ना म्हणून आयज म्हाका तेजी कांयच रिएक्शन येयना सो हे दोन तरेचे ही दोन एग्जांपल हांव दिता आनी हें करता आसतना कशें आसा परत कांय आनी काल एक म्हाका एक म्हजो फ्रेंड बरो म्हाका तिणें म्हाका फोन केलो असो सहज उलयता तूं कसो पळयता कितें हांवें म्हणलें तूं सांग रे कसो आहा तो कसो पळयता तो तेणें म्हाका एक मुद्दो सांगलो आपल्याक दिसता म्हणपाक तो कशें की हे जें आसा पळय गोविंदाक काडपाचो आनी दुसऱ्या वाटेच्यान कोण आसा दोन जे पावरफूल लिडर आसा तांचो सभापती रमेश तवडकर हय सो तांकां दोगां एकल्याक भितर घायलो की दुसऱ्याक भितर काडलो की भितर घेवप आनी एक लोक एक ग्रूप ताजे कडेन उरलो परत हेजे कडेन उरलो आनी एट द एंड ते BJP कडेन येवपाक कितें इलेक्शनाक अशे तरेचे एक मनशान म्हाका डावट रेज केलो म्हाजे कडेन उलयता आसतना हांव तेजे खूब विचार केलो पूण अशें म्हाका कितें आसा तो विचार करतना एक मनशाच्या विचाराचेर तूं सगळें जायना पूण अशे तरेचे लोकांचें मत आतां म्हाका एक सांग गोविंदाक काडलो आनी रमेश तवडकराक भितर घेतलो डज इट बॅलन्स प्रॉपरली फॉर ट्रायबल्स ना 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 हितून ट्रायबलाचे देणे घेणे कांयच ना कोणाक काडलो कोणाक घेतलो कांय देणे घेणे ना गोविंदाक काडलो म्हणून दुख्ख ना ट्रायबलांक सम एक्सटेंट आसा न्हू सम एक्सटेंट जे ताका फॉलो करताले तेजे बरोबर काम करताले तांकां आसतलें पूण ओवरऑल आख्खो एसटी समाजाक तेजेर कितें इम्पॅक्ट जाला अशें म्हाका दिसना Drinking in the rhythm, what you feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. North sell it in, so I join the tribe. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time, now you उटान जेन्ना फाटल्या फावटी सांगिल्लें की तांकां काडलें जाल्यार आमी कितें दाखयतले म्हणून आनी काल म्हणसर जेन्ना आमी पळयलें थंयसर उटान आजून म्हणसर स्टेटमेंट करूना कोणूच उलोवना आनी काल गोविंद गावडेन स्टेटमेंटान म्हटलें की अशें भायर पिल्लू सोडटा की उटा काबार म्हणून सो उटा काबार काय उटा आजुनूय आसा पळय हांव उटाचो ऑफिशियल मेंबर केन्ना नासलोच हांवें 2001 2003 ही 3 वर्सां हांवें दाखवेज बॅनराच्या सकयल एसटीचो स्टेटसा खातीर काम केलां तेन्ना काम चळवळी आमी भुरगे तेन्ना जस्ट पास आउट 8, 9, 10, 11 ही 4 वर्सां हांवें उटाच्या बॅनरा सकयल काम केलां ताजे नंतर मदीं म्हाका ते उठा नंतर जे आमी मरता वाचले म्हणजे 2 भाव तेन्ना मंगेश गांवकर आनी दिलीप वेळीप जेन्ना तितून खूब जाण बलिदान म्हणटा तेमी शहीद जाले म्हणटा बेजिकली तांकां मारला न्हू रे माल हांवूच मरपाचो न्हू मर्डर ऑफकोर्स ज्या बिल्डींग आमी आसा त्या बिल्डींगेक सगळें दिसता आसा उजो घालता हेजो अर्थ कितें तूं मारतात न्हू आनी आमचे तेच लिडर तुमी बलिदान ते आमचे शहीद जाले ही भाशा म्हाका तरी पटना म्हाज्या सारके म्हाका त्रास जाता तेजे कित्याक हांवें भोगला न्हू रे तिसरो मनीस हांव वचपाचो न्हू तुमी म्हाज्याय फोटोक हार घालून फॅक्ट इज दॅट आमी चल्ल्या थंयटेन फॅक्ट इज दॅट की बलिदान त्या हाका म्हणटा की जो मनशाक खबर आसता की आपणाक मरण येतलें म्हणून तेंचेर मरण ठोपले गेले हय बरोबर आतां आमी जेन्ना आमचे मिलिटरी मरपा खातीर ते एज्युकेशनान येवन आमचे जवान हय ते मनाक तयारी वयता आमचे बॉर्डरीचेर झगडप म्हणजे केन्ना ना केन्ना ते जावं शकता ताका आमी शहीद म्हणटा डायरेक्ट बलिदान म्हणटा हय हें तशें गेलेच ना रे बरें तें केन्ना जावं जाय आसलें पुलीस आनी लोकां मदीं जर क्लॅशीस जावन जर जाल्ले जाल्यार तूं एक वेळार म्हणूं येतालें तें बलिदान शहीद म्हणून हें केन्ना सगळें आंदोलन सोंपतकूच जेन्ना आमी आचल भवनाच्या आदर्शा सायडीच्यान त्या बिल्डिंगेक जेन्ना रावले तेन्ना येवन स्वता उजो घातला पुलीस प्रोटेक्शनाक घातला हांवें एज अ प्रायम हें म्हणून कितें विटनेस म्हणून
हांवें म्हाजें सगळेंच गोवा पुलीस प्रोटेक्शनान उजो ऑफकोर्स घातलेलो पुलीस आनी ते वांगडा येयले न्हू म्हणून हांव भायर सरपाक शकलें ना न्हू. ट्रायबलांचो विशय काडटा आसतना न्ही हांवें खुबशे कडेन पळयला. आतां गोविंद गावडे मातशे कुशीक धरया, मागीर गोविंद गावडेची रे, पूण आजुनूय ट्रायबल खरेंच अशे वायट परिस्थितीन जगता काय तांचे अशें जीवन सुदारलां? ना ना हांव पयर परत याद करता. कंपेर टू म्हणजे 2003 जेन्ना STचो स्टेटस मेळ्ळो पळय, हां, सो तेन्ना आनी आतां ऑबियसली कांय प्रमाणान डिफरन्स दिसता. म्हणजे कशें थोडे नोकऱ्यो कोणाच्यो नोकऱ्यो लागल्यो आसतल्यो, कोणाचे बाकीचे बिजनेस हें करून, पूण अजुनूय सांगता म्हणजे हांव ठाम आसा 70-75% ट्रायबल कम्युनिटी अजुनूय त्याच हितून जगता. म्हणजे तांकां बेजिकली फाल्यां खातलें कितें हेचें टेन्शन आसा अजूनय अजून आसा न्हू. आदिवासी आसा उदक ना सारकें बी म्हणून खुबश्यो गजाली. सो त्यो खऱ्योच काय? बिकॉज काय पायपलायन व्हिडिओ ना थोडे कडेन सामकें अजून कांय हें जालें ना. कितें पायपलायन म्हणजे तश्यो सरकारी पायपलायन पावली ना, कळ्ळें न्हू. आतां म्हज्या गांवांत घेयत जाल्यार सरकारी पायपलायन आसा, पूण ती कशी आसा आमच्या गांवांतलें न्हंयचें उदक काडून तें आमकां लिफ्ट करून मागीर ते हें करता आसतलें ट्रीट, आनी तें बिलींग आसा. जशें साळावलीच्यान बी ते अजून ते लायनी घातल्या ते अजून जावना. त्यो जावना. हय. आतां म्हाका सांग, बॅक टू पॉलिटिक्स. तवडकरा कडेन थोडो समाज, गोविंदा कडेन थोडो समाज असो आसा सद्या, काय सगळो समाज एकत्र आसा आनी हे 2 लिडर ताचे? हे 2 लिडर ते समाज ना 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 हांव तुका सांगलें न्हू, 5-10 लोक एवटेन तेवटेन जाल्यार म्हणटा यू कॅनॉट कन्सिडर इट एज अ होल समाज न्हू. रमेश तवडकराचे बरे मागपी आसा, ताका फॉलो करपी आसा, तेजें काम पळोवन. तशेंच गोविंद गावडेचें आसा न्हू तशें. पूण तूं यू कॅनॉट तूं टॅग लावूं शकना अर्दो रमेशा कडेन अर्दो गोविंदा कडेन लोक आसा. दीस इज व्हेरी रॉंग इम्प्रेशन. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात. हां, हे तांदूळ सामके पौश्टीक, भुरग्याक बरे. आनी हें मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा, तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर? राव गो, हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो. शी, पाड पडू हांचे. कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा, तू चड चिंतू नाका. राव, हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत, जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी. आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स. अशें जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस, पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, variety of cold press oils, पंचामृता. गोविंदाची कालच्या सभे उपरांत वॉट डू यू सी नाव? फुडें कितें जातलें दिसता तुका? ना, गोविंद हाचे नंतर वेगळी भुमिका घेतलो अशें म्हाका तरी दिसता. गोविंद हो वगीर रावपी मनीस न्हू. आतां तरी तेणी खुबश्यो गजाल्यो दाखयली पळय सद्याच जाल्यात थोड्यो दिसलें म्हाका एनालायज करता आसतना. पूण तो वगी बसचो ना. तो रायट टायमार म्हाका दिसता खुबश्यो गजाली आपल्या लेवलाचेर तो करतलो. तो इंडिपेंडंट रावलो सुद्दां नेक्स्ट इलेक्शनाक, जाल्यार सुद्दां लोक म्हणटाले की तूं इलेक्ट जावन BJPन वतले म्हणून. कारण ताणें भाशणान म्हटिल्लें आसा की आपूण विकसीत भारत 2047 हेज्या खातीर मोदींचे हात बळकट करपा खातीर काम करतलो. बरोबर ना. आतां आयज काल तेणें उलयतना तें म्हणलां, पूण राजकारण कशें आयज उलयलें फाल्यां आसना न्हू. आयज ते एक वेळार ते G6 बी करून भोंवतले ते फ्रेंड, आयज तेंचे थोडे दुश्मन आसा न्हू. राजकारण परमनंट काय नासता रे. आमी काय राजकारणी न्हू बाबा. गोविंदाची फुडली भुमिका कितें आसतली? ना, म्हाका डेफिनेटली दिसता की गोविंद फुडें आपलो एक वेगळे तरेची भुमिका, हांव आतां सांगूंक शकना पार्टी काडटलो काय तो आनी खंयचे पार्टीक वयता सांगूंक शकना. पूण तो वेगळे तरेची भुमिका घेतलो, कारण तो स्वस्थ बसपी मनीस न्ही हें आमकां खबर आसा. भाजपाला राम राम ठोकणार ह्या मुमेंट हांव सांगूंक शकना. पळय आतां तेका मंत्रिमंडळाक काडप हो BJPचो इंटरनल पॉलिटिक्साचो तेंचो विशय, तितून म्हजी कांय से ना. तसोच तो फाल्यां BJP सोडटलो काय ना ती हांव काय सांगूंक शकना. बट डेफिनेटली तो एक स्टँड घेतलो 27 इलेक्शन पावचे पयलीं. दॅट इज फॉर शुअर. तो स्टँड फक्त प्रियोळ खातीर आसतलो काय पुराय गोंय खातीर? ना, बाकीच्या कडेन ताजो जावंक शकता, वचपाक शकता. सो गोविंद इज अ फोर्स एंटायर गोवा?
तें हांव आतां तुका सांगूंक शकना तें तुका कित्याक पळय गोविंद जर फोर्स आसलो जाल्यार तुका फाटल्या 4-5 रिएक्शन म्हणजे तुका रस्त्यार दिसताले किंवा प्रेस कॉन्फरन्स दिसता आसल्यो ताका काडटा म्हणजे जेन्ना बोवाळ जालो तेन्ना खुबश्या संस्थांनी घेतल्यो पळय प्रेस कॉन्फरन्स उठान घेतली आनी कोण तरी बहुजन समाज म्हणून आनी कोण तरी आयिल्ले पळय अशे 2-3 संघटनांनी त्यो घेतलेल्यो पूण ते रिएक्शन दिसलें ना रस्त्यार रिएक्शन दिसलें ना घडये गोविंदानूय रिएक्शन करून नाशिल्लें गोविंदान काल रिएक्शन केलें हय सो मे बी दे वर वेटिंग मे बी आसूं शकता न्हू घडी ताका आपल्या लोकां कडेन कन्सल्ट करपाक ताका वेळ मेळना आसत सी प्रत्येक पॉलिटिशियनाचें हें वेगळें आसता कितें काम करपाची पद्दत पूण म्हाजें परत सांगत तेंच तुमी 2 किंवा 4 लिडरांचेर तुमी टॅग लावूं नाका की हो समाज हेजे वांगडा आहा तेजे वांगडा मेजॉरिटी समाज हो अजुनूय आसा की एक न्यूट्रल हांव तुका सांगता खरें सांगता जाल्यार आतां लोक नवी लिडरशिपाक सुद्दां एक्सपेक्ट करता नवी लिडरशीप तयार जातली काय कितें 27 एकाच अशें वोट बँक जावन आसा अजून शेड्यूल ट्रायब कम्युनिटी तशी तूं सरसकट वोट बँक म्हणूंक शकना पूण मेजॉरिटी ऑफ दी मेजॉरिटी जे आसा पळय सद्याक ते रुलिंगा सायडीन कितें आसा आमदार तांचे कडेन आसा न्हू अशें जातलें तेजेवर 27 पळोवया म्हणटात हय पळय तें पळोवचें पडटलें न्हू कित्याक हांव 2 पळय आतां म्हाका फक्त तूं कम्युनिटी मेंबर बी विचारी जाल्यार म्हाका दिसता हो जो जे कितें डिसिजन जाला मे बी तो BJPन विचार करूं केला आसतलो पूण एज कम्युनिटीचे लोक जे सामान्य लोक आसा पळय तांकां दिसता न्ही फाल्यां कोण आसूं तो मागीर त्या जाग्यार ते काडलो की कित्याक काडलो एक रिएक्शन आसतात पळय ते सो आतां तरी एटलिस्ट आतां ट्रायबलांच्या विशयाचेर डिस्कशन सुरू जातलें कारण गोविंद जालो गोविंद हो विशय सद्या सोंपलो आतां मेन विशय आसा की ट्रायबलांचे डिमांड तो जायना विशय जे जायना म्हणजे ज्या तरेन जावपाक जाय पळय जायना आज म्हाजी एक न्यूज येयला नवीन तुका ट्रायबल सब प्लॅनरचो तुका हांवें विशय फाटीं सांगलो तो आयचे एज पर सेन्सस 10.23% बजेटरी प्रोविजन आसपाक जाय ते 5.2% वयर केन्ना गेलेच ना प्रोविजनूच करून प्रोविजन मागीर प्रोविजन केल्ले तितून ते कितले युटिलायझेशन ते आसता परत 5.2%तले म्हाका दिसता 20% काय 30% कितें युटिलायझेशन तितून परत डायवर्ट करप आसता म्हणजे 4 घरां एसटीचे आसा आनी एक थंय 10 लोक जनरल लोक आसा थंयसून ते यूज जाले हेजे पयलीं न्हू कळ्ळें न्हू सो एसटी खातीर म्हणजे एसटीचे विशय आसा पळय ते अजून आसा हांवें तुका पयलीं सांगलें इंटरव्यू कांयच सांगता तुका परत हांव शेड्यूल्ड एरियात म्हणजे नोटिफाय केल्यो न्हू जाल्यार 50% प्रश्न सुट्टा म्हणजे सुट्टले कितें सांग जमनीचे विशय लोकांचो म्हणजे प्रोटेक्शन मेळटलें म्हणजे आयज सगळ्यांचो व्हडलो विशय आसा आख्खे इंडिया आसा हो जमनीचो सो तो हे मेळटलो फॉरेस्ट रायटाचे आतां पयर आमी परत डिस्कशन आमी गजाली रिपीट जातले म्हणून हांव तुका आनी परत विचारूं ना कारण जेंकां पळोवपाचें आसता आनी पयलींचें डिस्कशन पळोवचें पयलीं आनी आतां म्हणसर कांयच फरक पडना ना फक्त ताजे नंतर ना एक फॉरेस्ट रायट्स क्लेम आहा पळय तेजो फरक पडला ते स्पेशल म्हणजे स्पेशल कॅम्प जाले तशें आमी उलयले पळय ते जावपाची गरज आहा ते स्पेशल कॅम्प जाले 19 डिसेंबर डेडलायन दिले आसा हय आनी ग्रामसभाय जाल्यो स्पेशल थोड्योश्यो तुज्यो जाले रे पूण 19 डिसेंबर डेडलायन 19 डिसेंबर सीएमान ती एक न्यू डेडलायन दिल्या की आमी सगळ्यो क्लेम आमी सेटल करतले म्हणून लेट्स होप यू हॅव होप्स नो लेट्स होप आनी काय हांव होप म्हणलें हेजे पयलीं डेडलायन दिल्ली न्हू ओके सो देव बरें करूं तूं पूण खंय वचूं नाका आमी फिरपा या तेवटेन ओके हे आशिल्ले सोयरू वेळी म्हजे पयलींचेय कलीग आनी आतांचेय कलीग जे पत्रकारितेन खूब पयलीं पासून आसा पूण ताज्या परस तांची वळख चड आसा ती म्हणजे एक ट्रायबल लिडर म्हणून तांणी लागच्या न्ही एंटायर एज्युटेशन्स कवर केल्ले आसा विशय कवर केल्ले आसा आनी ट्रायबल एरियेंतल्यान रावून जो गोंयान पणजे येवन काम करता तसो सोयरू वेळी तो गोकुळ्ळेच्यान हालीं वच करता इतले पयसच्यान म्हणजे सांजचो गेलो जाल्यार परत तो आपल्या ट्रायबल गांवानूच वता कारण हांगा बंगल्यांनी रावून ट्रायबलांच्या विशयाचेर तो उलयना तो ट्रायबल एरियेनूच रावन उलयता आनी शिगम्याच्या दिसांनी सोयरू तुमकां मेळना कारण सोयरू त्या दिसांनी बिजी आसता इतलो तो त्या मातयेन रुजलेलो मनीस तुमी पळयतात ही खाशेली कार्यावळ ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब कीप वॉचिंग अस सो तरेची कांय फायदो ना चल या आमी चल